आज सकाळीच एक डिस्टर्बिंग आणि अशी भिराकूळ अशी एक खबर आयकली। नवीन टायम्साचेर एक हेडलायन आसा की कोकण रेल्वे गोंयांत खंय 3 नवी स्टेशनां उबारता, रेल्वे स्टेशन्स। तातूंत सारजोरा, माया आणि आमचे नेवरा जे सांतांद्रे मतदारसंघात पडटा, हे 3 गांवांनी कोकण रेल्वेची नवी स्टेशनां उबारपाची घोशणा आज ह्या पेपरार आयल्या। आणि ही भिराकूळ कित्याक तर नेवरा खाजन हे एक व्हडलें खाजन आसा। कांय वर्सांनी जेन्ना कोकण रेल्वे गोंयांत येवपाची आशिल्ली त्या वेळार आमकां तेन्ना सांगले की कोकण रेल्वेचे मेन स्टेशन नेवरा येतलें। त्या वेळार घडये लोकांनी कित्याक कोकण रेल्वे जाय आशिल्ली, लोकांनी ताचें स्वागत केलें आणि थोड्या तेंपान तांणी रोखडेच हो निर्णय गुठलायलो आणि मागीर करमळे तळ्या कडेन स्टेशन केलें। तेन्ना लोकांनी विरोधूय केलो, पूण शेवटचे करमळे तळ्या कडेन स्टेशन जालें। करमळेचो हो जो स्टेशन आसा हो म्हाका दिसता मडगांव फाटल्यान करमळे आनी थिवी हे 2 स्टेशन्स सारकी प्रॉमिनंट आसात। पूण आनी हे करमळेचे स्टेशन हे नेवरे गांवांतल्यान एक हार्डली 6 किलोमीटर, म्हणजे जो आता प्रपोज तांचो पॉइंट आसपाक शकता, कित्याक पयलींचोच जो पॉइंट आशिल्लो लोकेशन तोच एखादे ते स्टेशन म्हणून वापरपाक सोदता आसतले, तो ऑलमोस्ट फक्त 6 किलोमीटर। आता गोंयांत इतकी रेल्वे स्टेशनां आसात, तातूंतले खंयच्याच चडशा रेल्वे स्टेशनाक थांबेय नासता कोकण रेल्वेचे। करमळे तर खूब कमी रेल्वे थांबतात आणि आता हो नवो कोकण रेल्वेचे स्टेशन नेवरा गांवांत कित्याक? सारजोराचे आनी मयेचो हांवें अजून स्टडी करुना, पूण आमकां नेवरेकारांक, डोंगरेकारांक, सांतांद्रेच्या रेजिडेंटांक आनी करमळेकारांक परत आनी एक स्टेशन करून आमचे पर्यावरणाची हानी तुमी कित्याक करूंक सोदता? कसली गरज आसा? हांगा पॅसेंजरांक म्हाका दिसता तसलो डिमांड ना, पॅसेंजराची करमळे स्टेशन हे पावता। पूण म्हाका दिसता हेजे फाटल्यान एक मोठो डाव आसा आणि तो डाव म्हटल्यार वास्कोचे जे कोल हब आसा, तो कोल हब हळूहळू तो कोळसो, कित्याक तो नेवरा हे गांव जुवारी न्हंयच्याच तीराचेर आगशीक कुशीकूच आसा आणि ऑलमोस्ट आगशी, नेवरा, डोंगरी हे सगळ्यांच्या मदीं हे खाजन पसरलेलें आसा आणि म्हाका दिसता ते थंयच्यान तो कोल हब जो आसा तो नेवरा गांवांत हाडूंक सोदता आणि आमचो सत्यानाश करूंक सोदता। आज वास्कोकारांनी कोल हबाक अपोज केला आसा, आख्खे गोंयच्यान ताचेर अपोज जाता। तो कोल हब आमकां गोंयानूच नाका, ते थंयच्यान सिस्टमॅटिकली म्हाका दिसता हांगा हाडून थंय पोर्टूय करतले मागीर फुडें आणि हे स्टेशन करून हांगसरल्यान हो खंय तरी कर्नाटकांत वा बाकी कडेन व्हरपाचो प्रयत्न आसा आणि ताका लागून आमी जागरूक नागरिकांनी हो प्रयत्न हाडून पाडपाक जाय। हाजेर डिटेल्स आमकां मागपाक जाय। हांव सगळे नेवरेकारांक, डोंगरेकारांक, इवन मडकयकारांची शेतां नेवरा खाजनांत आसा, करमळेकारांक मागता की हाजेर आमी विरोध करपा जाय, हाचे डिटेल्स मागपा जाय। आमदार विरेश बोरकार वा बाकीचे आमदार आसा तेणी मुखार सरून एक सगळ्या पार्टीची, सगळ्या लोकांची मिटींग म्हाका दिसता बेगीन घेवची पडटली, सगळ्या एक्टिविस्टांनी। आणि सारजोराय म्हाका दिसता अशीच परिस्थिती आसा, मयाय हांव नकळो, मया सद्या जाग्याचोच प्रश्न आसा आणि थंय आनी खंयचे स्टेशन, मया थिवी स्टेशन लागीं आसा। म्हाका दिसता हे 3 स्टेशन्स उबारपाचो डाव हो फक्त पॅसेंजरांक लागून न्हय तर कितें तरी एक अरिश्ट गोंयाचेर येवपाचें आसा आणि ताजो हो भाग आसा। डबल ट्रॅकिंग जालें, बाकीचें जालें, आतां ही स्टेशनां एका फाटोफाट एक अशे मेगा प्रोजेक्ट जर आमचे गोंयचेर येयले जाल्यार गोंयचे पर्यावरणाचो ऱ्हास जातलो। ताका लागून हांव उलो मारता, हेका घर विरोध आमकां करचो पडटलो आणि सगळ्यांनी जागृतायेन हेका विरोध करचो पडटलो।